ज्यांना घराकडेन भरपूरशें जेवण आसता तेन्ना तुम्ही कितें उपाशी रावतात? ज्यांना तुमच्या कडेन बरेचशे कपडे असतात त्यांना तुम्ही कितें निर्वस्त्र भोवतात? ज्यांना तुमच्या कडेन तुमचो फुडार चूज करपाची संद आसा त्यांना तुम्ही तो पावर कित्याक यूज करिनात? हॅविंग वोटर्स आय डी इज द पावर टू बिल्ड युअर फ्युचर. वो पावर मेळप सामके सोपे. वोटर हेल्पलाईन डाउनलोड करात, वोटर आय डी रजिस्टर करात, तुमचो पावर तुमच्या हातात. सारखे मरे बाबा. हय सर. चल या आता ऑफिसात, वेळ जाता. बाबा थंय मातसो आडसरा गाड्याचेर गाडी थांबय. पाय आडसर, पातळ घातली. तुम्ही ऑनलाईन वाचात, ॲप स्टोरात वाचात, वॉटर हेल्पलाईन ॲप डाउनलोड करात, थंय फॉर्म 6 फिलअप करात आणि अपलोड करात. जितलो वेळ माका आडसर पिवपाक लागतलो तितलो वेळ तुमकां वॉटर आय डी रजिस्टर करपाक लागतलो. बाय ना. गो ग्रीन. हांवूय गो ग्रीन, सगळे गो ग्रीन. फर्स्ट टायम गोंयांत वॉटर म्हणून रजिस्टर जावपाचो. इतलें सोपें, इतलें फास्ट. वचात ऑनलायन, वॉटर्स हेल्पलायन डावनलोड करात आनी जायात आमच्या गोंयचे वॉटर्स. अरे दोनू काका, कसो आसा रे? बरो आहा. कशें चल्लां? बरें चल्लां. खूब दिसान पळयलो तुका. अरे मतदानाची तयारी चालू आसा, सो त्याच गडबडेक आसा. तू मतदान करतलो मरे ह्या खेपेक? कितें सांगू वाप्या तुका, गेल्या फावटी हांव वोटींग करूंक पावूंक ना. कित्याक रे? अरे म्हाज्या वोटींग कार्डाचें नांवूच चुकयलां मरे. अरे इतलेंच सांगता तें आयक आनी तुमी आयकात. तुमच्या फोनाचेर वॉटर्स हेल्पलायन ॲप डावनलोड करात, तातूंत फॉर्म 8 चूज करात आनी तातूंत आपली जी कितें करेक्शनां आसात ती करेक्शनां सगळीं फिलअप करात आनी अपलोड करात. काका आलतडसान पलतड पावता म्हणसर फॉर्म अपलोड जावन सबमिटूय जातलो. अरे पण म्हाका फोनांतलें कांयच कळना न्हय. अरे तर तुका सांगता तें आयक, तूं कितें कर, पंचायतीक वच किंवा मामलेदारांक वच आनी तुजो बियेलो कोण तो सोद. बियेलो तुज्या घरा कडेन येतलो आनी तुजें जें कितें करेक्शन आसा तें करेक्शन फिलअप करून सबमीट करतलो. इतलें सोपें. इतलेंच बाय. यो एका वळखली बाय. बरें व्हडलें जालां मरे बाय. आतां पसऱ्याची जबाबदारी हेच सांबाळटा. अरे वा, दुसरी जबाबदारी सांबाळटले मगो? देशाची जबाबदारी. मतदान करतले मगो? काका देशाची जबाबदारी तरणाट्याच्या हातान आसा. बरें येता हांव, सांगला तें सगळें कर. बाबा कसो आस तूं? बरो आसा साहेब. घर बी कशी आसा तुजी? बरी हा, नवीन घर घेतला. अरे केन्ना रे? फाटल्या म्हयन्याक शिफ्ट जाला. शिफ्टय जालो? हय. अरे म्हळ्यार तुवें फॉर्म भरपाक जाय तर. तें आनी कसलें? तूं आतां दीस रात म्हजे बरोबर आसता आनी तुकाय सांगपाचें हांवें फॉर्म खंयचो भरपाचो तो? जाल्यार आयक आनी तुमी आयकात. जर तर तुमी रावपाचें ठिकाण तुमी बदलिलां आनी शिफ्ट जाल्यात एका कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक, जाल्यार तुमी वॉटर्स हेल्पलायन ॲपाचेर वचून फॉर्म 6 भरपाचो आनी सबमीट करपाचो. इतलें सोपें? इतलें सोपें सर? आनी कितें तर? आतां तुमकां ऑफिसांत सोडटा आनी करून घेता पळय. वा लड तुका, चल बेगीन चल ऑफिसांत घाता. Building the future might not be that easy, but taking first step towards that is. Register yourself as voter and be a part of the biggest democracy.